ग्रॅज्युएशन केलं कांयच नोकरी मेळना म्हणून हांव आतां गांवठी नुस्तें विकता. म्हजो घोव नुस्तें धरता आनी हांव घरा घरांनी वचून विकता. सुंगटां सांगटां काळंदुरां अशें जायतें नुस्तें विकता. पूण कितें सांगू तुमकां, ह्या दिसांनी नुस्तेंच पडना. कशें पडटलें, कशें मेळटलें? देवा रे देवा, कसलो पावस पडलो. घोव सांगता की ग्लोबल वॉर्मिंग जाला, दर्या उचावल जाला. बाबा मारता. हांवें सांगलां की नाका रे बाबा, दर्याच्या पट्टान वचूं नाका. लोणचें, भाजी, पपड, कारे, तांती खावून थोडे दीस काडुया. जागा रोवया, पर्यावरण सांबाळया. मातसो दर्या शांत जावनी, मागीर हांव तुमकां हाडटा बरें बरें ताज्जें ताज्जें गांवठी नुस्तें. तुमी सगळीं मनान दवरात. कसल्या काम करून